आयज हांव तुमकां प्रॉन्स फ्रायड रायस कसो करप तो दाखयता। हेच्या खातीर आमी पयलीं तर सगळ्यो व्हेजिटेबल्स बऱ्यो बारीक चिरून घेवंक जाय। हांवें हांगा कॅरट, फ्रेंच बीन्स, स्प्रिंग ऑनियन, कॅप्सिकम आनी प्रॉन्स घेतल्या। प्रॉन्साक हांवें आले लसणाची पेस्ट लायला, हळद पावडर आनी चिली पावडर आनी मीठ लावन मॅरिनेट केला। पयलीं तर स्प्रिंग ऑनियनाचो जो कांदो आसता तो आमी तळसून घेतला। मागीर तेतून बाकीचे आमी व्हेजिटेबल्स घातल्या, जशे की कॅप्सिकम, फ्रेंच बीन्स आनी कॅरट, आनी ह्यो बऱ्यो तळसून जाल्यो की ह्यो आमकां चड शिजोवपाच्यो ना, जस्ट सॉटे करपाच्यो, अर्द्यो कच्च्योच दवरूंक जाय। जश्यो त्यो सॉटे जाल्यो त्यो आमी काडपाच्यो, सायडीक दवरपाच्यो, आनी त्याच कढईन इल्लें तेल घालून हांवें 3 तांतयां फोडल्या आनी त्यो अश्यो बरी मिक्स करून घेतला। हे बी रेडी जाले आमचे, हे आतां आमी सायडीक काडून दवरुया। मागीर हांवें परत भितर तेल घातला आनी सुंगटां सगळी बरी शिजोवन घेतल्या। सुंगटां बरी तळसून आमी धापून दवरिल्ली 1-5 मिनटां, आनी पळोवंक शकता सुंगटां बी हांगा बरी शिजलेली आसा। आता जी भाजी आनी जी तांतयाचे जे आमी करून दवरिल्ले सायडीक ते मिक्स करपाचे हितून, आनी तेतून हांवें इल्लेशे सोया सॉस आनी ग्रीन चिली सॉस घालून बरें मिक्स करून घेतला। आता हे आमी सायडीक दवरुया आनी रायसाची तयारी करूया। रायस हांवें पयलींच फुगत घातलेलो, एक अर्दे वर सुमार पयलीं। आता एक तोपान हांवें उदक घेवन तेतून मीठ आनी तूप घातला, ते बॉयल जाले की भितर रायस घातला आनी असो शिजोवन घेतला। पळोवंक शकता रायस कितलो बरो शिजलेलो आसा। आता हो रायस आमी त्या भाजयेन मिक्स करपाचे, भितर मॅगी क्यूब्स घातला, तुमकां जाय जाल्यार इल्ले मीठ घालूं शकता तुमी तेतून एज पर युअर टेस्ट। आनी आमचो हो मिक्स करून जालो की प्रॉन्स फ्रायड रायस रेडी आसा। हो पळोवपाक जितलो यमी दिसता तितलोच खावपाक बी यमी आसलो। हेतून आता वयल्यान हांवें स्प्रिंग ऑनियन घातला आनी आमचो यमी फ्रायड रायस रेडी आसा। अश्योच चमचमीत आनी मचमचीत रेसिपी खातीर म्हाजो चॅनल लायक, फॉलो आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका। थँक्यू।